10 वाजता अंदाज आलतो 1 वाजता गेलतो आता तू करतो म्हणता काय हे करत ना सुभाष फळदेसायान उदक दिलें दित म्हणलें 1 वर्स जालें तेणी उदक दिला करताच म्हणटा कित्याक तुमगे करया आज करया फाल्यां करया म्हणून आमी हांगा शाळें आमकां ह्या उदकाचे चड त्रास आनी आमकां हांगा कितें करता म्हळ्यार एक जनावरां भरपूर लागता गये दुकर सगळें कांयच करपाक दिना ताका आनी आमकां हांगा ही 4 बडकां आहा तें पळय कितें केलें तें खावपाक दिना अशें त्रास आनी हे सरकार कोण येयले जाल्यार आमकां हे उदकाची सोय करता म्हणटा म्हणून तें करून दिना अशें करून आमकां सामकें त्रासांत उडयल्या तेंच्यांनी आमकां कांयच करपाक आमकां जायना मेळना कळ्ळें का अशें तरेन आमकां शेणल्या करताच म्हणटा कित्याक तुमगे करया आज करया फाल्यां करया म्हणून आमी हांगा शेणले आमी म्हातार जाणटे जाय सगळे आज कांय नज आमचें हें उदक कितलो वेळ येता 5 मिनटां रे आमी 10 मिनटां पावता तुमकां ती पावना तें आमकां बरें काळे पळय काळेलें आनी नाल्ल हें नाल्ल खंयचे पिता मागीर आमी आनी बायचे आनी कांयच ना बायचेच उदका लागून त्रास जायना हात अरे उदका लागून त्रास जाता रे आमकां हेंच आनी मागीर उदक खंयचें उदक सगळें आमकां ट्रँकर न्हू आतां आमगे हांगा घर 10-15 कितले आहा रे 15 घरां आहा 15 रस्त्यार घरां आमकां हांगा येवपाक रस्तो सारको ना उदक पिवपा सारकें ना हांगा उदक पिता म्हळ्यार तें उदक पिवपाक गेल्यार उलटी येयल्या जाता आतां आमकां जवळ जवळ म्हळ्यार हेजेर हांगा हें जाल्यार डॅम जावन लोक ह्या आसले तांकां 40 वर्सां तरी जालीं सो आतां उदक खंयचें पिता तुमी आतां उदक आमी बांयचें तें पिता न्हू तें पिता आसा आमकां तें उलटी येयल्या जाता आतां तुमी बोरींग आसा म्हणटा तें पावता तुमकां बोरिंगाचेर बोरिंगा तें आमकां सारकें पावना तें उदक एक 20 लोकां एक 10-15 लोकां आमकां तें 5 मिटर उदक खूब जाण उदक पावना न्हू तें सुभाष फळदेसायान उदक दिलें दित म्हणलें 1 वर्स जालें तेणी उदक दिला आनी रस्त्याचेच तसो करून तेणी आमकां 3 म्हयन्या भितर रस्त्या पॅच मारून दिता म्हणलो आनी तेवूय बी दिला अजून पर्यंत आनी तेणी आमकां घराक नळ दिता म्हणलें आनी ती बांय सार करून दिता म्हणल्यार पयर म्हळ्यार सांगून गेलो बांय सार करून दिता म्हणून अजून पर्यंत पत्तो ना तेगेलो बांयचो दिलीच ना अजून पर्यंत सामकी कदळ आसा आनी आतां दुसरी म्हळ्यार कोण तेंच्यानी आमकां बांय बांदून सगळ्यांक उदक सप्लाय करता म्हणटा तेंच्यानी आमकां दिवना आनी ते उदकात जेवण केलें न्हू तें लिपूच जेवपाचें ना आनी खावपाचें ना कांयच ना सामकें आतां जेवण केलें आतां पाड जाता शीत नळ ना आनी कांय ना पळय हेंच उदक खावपाचें बांदला तसो आसा तसो आसा पळय उदका म्हणल्यार आतां उदक म्हणटा मेन न्हू कोण येयला आमकां उदक पिवपाक म्हणटा ना आमकां रांदपाक खाना खावपाक म्हणटा हें खाता भायचें हें पाडेलें कितें आमदार सांगल्यार आमदार करता म्हणटा म्हळ्यार कोण करपाक तयार ना 5 वर्स 10 वर्स जाले आमदार जालो तो 1 वर्स गेलो तो आतां तूं करता म्हणटा कांयच हें करता कितें एक मतान हांगा गांव जाता काय म्हणटा मत पडटली अशें म्हणून तो उलोवन वयता हिसाब म्हणना म्हाका येवन हांगा कित्याक ह्यो ते उडवो न्ही सरपंच आला सरपंच बांद म्हणटात बांय मारली तेणी ताका म्हणून येवन पळया आनी पळय म्हाका आतां आमचे कितें पाट बांय येवन गेलो तूं म्हाका म्हणून हेंच घेत ना येता वयता कांयच ना पळय भरी गेल्लें पळय अर्द तास बसून उदक चलना 1-2 मिनटां खबर इतलें